आमच्या हांगा बारीकशें एक हॉटेल आहा कॉफी बोरकाराचें नांव आनी ही जी तुळस आहा ही तुळशी कितली वर्सां जाली हें हांवूय सांगूंक शकचो ना ही पुर्वजांची म्हणटा तशी ती भितर आसली म्हणटा ते की कदंबाच्या टायमार तेंच्यांनी ती भायर हाडली आनी हांगा भायरूच आसली प्रॉब्लेम अशें कांय नासलें आतां पयर पासून आमी तिची तुळशीचें लगीन अशें केलां मेणवाती उजवाती कितें आसा तें आमचें शास्त्र आहा तें करून आमी लायलां म्हाज्या पयलीं आमचो बार पिंटो आहा तो करतालो आनी एस मयेकार आहा तो करतालो सो आमी आतां वाड्यार एकठांय जाले आनी आतां आमी हें तें चालू दवरलें आमची ही प्रथा आतां पयर तेंच्यांनी हांगा सगळें खणलें खणटकूच तेंच्यांनी ती माती भरली आनी तो एक ते म्हाका दिसलो तो फातर म्हणून तो फातरूय भरून येयलो सो हांव दुसऱ्या दिसा सकाळीं फुडें येयलो आनी पळयलें हांवें आरे बाबा म्हणलें तुळस ना आमची मयेकारा कितें जालें म्हाका म्हणपाक लागलो राती तेंच्यांनी ती चुकोवन येयले आसतली म्हणपाक लागलो मागीर हांव गेलो आनी तेंच्या कॉन्ट्रॅक्टराच्या लेबर हेका मेळ्ळो सुपरवायझराक आनी हांवें ताका विचारलें आरे बाबा अशें अशें जालां तुमी कसली जबाबदारी घेता तुमचो सुपरवायझर कोण तो म्हाका म्हणपाक लागलो पळय पात्रांव आपूण तें तुमचें कितें जालां ती आपूण हाडटा कित्याक चूक जाल्या मागीर बरें म्हणलें सांजची ताणें हाडून दिली हाडून तर दिली जाल्यार ती सगळे वाटेन फुटल्या आतां कितें करतलो ती फुटल्या ती बात करून फायदो ना दुसरी दी म्हणून फायदो ना ती म्हणून देवाचें स्थळ तें ताका सांगलें हांवें की तुमी रिपेर करून दिया आनी आतां तुमची परिस्थिती आसा ब्रो म्हाका एक सांग हे सगळें जालां तेजें ते कामाच्या निर्लज्जपणान जालां हय सामकें कित्याक कोण कोणाक विचारिना बाबा खंयची माती व्हरपाची खंयचें कितें व्हरपाचें ना ऑलरेडी ताका पयलीं फुलां घातलेली आसलेली फुलां बीन सगळें आमी पयर पसून तुळशीचें लगीन केलां आमी तरी पूण आसतना तेंच्यांनी कांय विचारूंक ना कांय सुरू ना तशी तेंच्यांनी ती काडली काडली आनी काडून हांगा येल्या उपरांत जेन्ना तुमी तांकां सांगल्या कंप्लेंट करता म्हणून हय तेन्ना तेंच्यांनी हांगा हाडून दवरली हाडून परती दवरली तेन्ना सांगलें हांवें बरें करून पळय हो वाद वाडय नाका हो इशू तर जालो जाल्यार व्हडलो जातलो तें बरें करून काबार करुया कित्याक आमी हांगा पोट भरता आनी निमाणें आमकां जाल्लें जाय न्हू हय आनी शेवटी कितें आमची जी पुर्तुगेज टायमाराची त्या टायमाची पुर्तुगेज टायमार खूब पयलींची तुळस ती कळ्ळें तुका न्हू खूब लोक समजता ते फातरान फातर म्हणून तो बट तुळस आनी तिका आमी पेंट करता बरी करून ऊस रोयता मागीर रोजां घालता आनी करून पुजन करता म्हणजे अशें एक शास्त्रा प्रमाणे कशें